Bengaluru Panjatharfen आज आदेश मागोंक न्ही बरें मागोंक आदेश व्हडलो सुख ती कंदिश्ट करता दुखेस्त करता निराशेत हाडटा पूण बरें मागसो उल्हासीत करता धैर्य दिता आनी एका रितीची तृप्ती काळजा मनांत जिवाळ करता बरें मागोंक फाटल्या वर्सांनी ह्या फेरगजेंत विकास जावन सेवा दिल्या अद्भुत गरजांनी पावलेल्या तांतल्या तातूंत कोरोना तसल्या मारेकार पिडे वेळार लोकांच्या गरजांक पावलेल्या जबाबदारी खूब आपुलबान सांबाळलेल्या मानवीक बाब विन्सेंट मोंतेरो हांकां देव बरें करूं तांचेर रचनादारां आशिर्वादां ओतू दी म्हणून मागोवंक आमी जमल्या हांवें केन्नाय उल्लेख केल्ले आसा लायफ इज अ जर्नी नॉट अ डेस्टिनेशन जिवीत एक पैन संपली न्ही आनी ह्या पैनाचो एक अध्याय मात्र ह्या फेरगजेच्या सेवेद्वारी सोडून घेत आसतना संता शिवाय जीवित असो ग्रंथ नाही आणि या अध्यायाच्या निमाण पानाक रंगरंगाट उतरां सुबीत सुबीत चित्रां आनी जिविताक प्रेरीत जाल्लीं गणितां यादी हाडून तांकां बरें मागया परत बेंदूर फर्गेस कुटुंबा तर्फेन तुमकां जमलेल्या याजकांक कुटुंबाच्या सांज्याक हुद्देदारांक संघटनाच्या कारभाऱ्यांक ल्हानांक आनी व्हडांक स्वागत करता फेरगजेंत युवा चटवटिकेनी राष्ट्र आनी आंतरराष्ट्रीय मट्टार जबाबदाऱ्यो आडळ समोवची निपुणता उसने शिकापूर इगर्जेच्या मुसल्या तत्वा विशीं जाणवाय आपणायलो मानवीक बाब विन्सेंट मोंतेरो ह्या फेरगजेक वरदान अशें हांव लेखतां आनी तुमी लेखतात आनी त्याच खातीर तुमचो अमूल्य वेळ काडून हांगासर जमल्या ह्या वखदाक त्या गौरवान मानान आनी मोगान स्वागत करून आमी समेज उबे रावया आनी विगार बाबाक गडगड्ट थाळयो दिवन स्वागत करया वेळेक सोंपलेल्या विन्सेंट मोंतेरो बाबांक परत एक गट्ट थाळयो दिवया पायाकलचे मोचे आज एसी शोरूमांनी विकताना पोटाक घेवची रांदवयली फुटपाथेर विकतात आज काळ बदलला मनशाची भावना
काजाराच्या माटवांत लेगून उकले गोप सोडून असताना दिसची उणें प्रायमरी या हायस्कूल शिकाप संपूर्ण मुखल्या शिकपाक वयत आसतना हांगासर शहरींतल्याच्या मनांत जायते उदास आसतले न्ही दुकान दवरलीं आनी एकाच संवसाराक येता म्हणली अशें भोगना पूण आज आमी तुका दिवंक हांगासर ना कित्याक म्हळ्यार आयची भोगना बेगीन जाल्यार जशें हांवें पळयल्या प्रमाणे वॉट्सॅपाच्या इमोजींनी या फेसबुकाच्या स्टेटसांत आमची भोगना आमी उसारता पूण ह्या वक्ता प्रत्युत्तर असो एक संकेत जावन तांकां बरें वागोवंक तांकां उल्हासूंक तांकां अभिनंदन पाठोवंक आमी हांगासर आसा देखून आमची भोगना ह्या सांतभर आसच्या हर एका कोणशाक वळून येत आनी रचनाराची कृपाळ बेसांवां विकाराचेर आजच न्ही सदांच वळून दित म्हणली आशा दवरून अपेक्षा उसारून ह्या कार्याची सुरवात हांव करूंक आशेता आनी हांगासर सुरवात करूंक आमची फिरगजेची देण्यावंत भुरगीं आयतीं आसात देवा वयर आमी पातयेनी दवरची मुखार दिसता तो दोंगर ल्हान जावंक म्हणून न्ही तशें मागोवंक न्ही दोंगर सोडोवंक सलिस्ता म्हणून व्हांवूंक तें हाडूंक कर देवा म्हणून न्ही तें व्हांवूंक जाय आसचें तांक दी देवा म्हणून आनी आजय ह्या कार्याचेर तांच्या फुडाराचेर भविश्याचेर बरें मागोवन हें कार्य सुरवातूंक हांगासर हांव सगळ्या भुरग्यांक जी गान करून आयती आसात तांकां मुखार पळयता तांकां एक करच्या ताळयो दिवया आमच्या प्रत्येकाची देण्यावंत फुलांनी
आदी मनशालागी वचनातले असल्यारी खूप थोडे वेळ धराळ असेल आज जरी त्याकडे उण्यार देड डझन वचां आसात पूण वेळ पडलोच ना फुरसत ना पूण तुमी समेस्त ह्या सुदीत कार्याक गौरव दिवन मान दिवन वेळ करून हांगासर आयलेल्याक तुमकां अधिकृत स्वागत करून फेरगजेचो उपाध्यक्ष मानस वेदो सोस फुडें येता. आयच्या ह्या आदी उत्सवाच्या कार्याक हजर असलेल्या समेस्तांक एक बरी सांज मागता. फाटल्या 6 वर्सां आमचे फेरगजे खातीर वावरल्या आमच्या मोगाळ वेगळ्या बापांक ताणें दिल्ल्या सेवेक तांकां उपकार पाठव तांकां बरें मागोवंक आज आमी हांगासर जमल्या. पयलें आमकां एक बरो वेगळो बाप दिल्ल्या खातीर हांव समे देवाक अर्गां पाठयतां. हायच्या ह्या कार्याचो केंद्र व्यक्ती जावन आसात आमचे वेगार बाब भोवमानंदी विन्सेंट मोतेरो. बापानो जमलेल्या सर्वांचे तर्फेन तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. आमच्या आपोवण्याक पाळत देवन आमचे सर आयिल्ल्या आमच्या वेगळ्या बापाच्या भावाक आनी कुटुंबाच्या संघांनी हांव मोगाचो स्वागत मागता. आमच्या वेगळ्या बापाचे मोगाचे इश्ट याजक आमच्या सगळ्या आसात मोन्सिंजर लेस्टर नेमॉक, फादर आंटनी शेरा, फादर संतोष रोड्रिगस, फादर जॉर्ज डिसोजा, फादर लॉरेंस मेंडोन्सा, फादर वालिरेंट डिसोजा, फादर जॉशुआ फर्नांडिस, फादर ऑल्बर्ट डिसोजा, फादर अनिल, फादर बाबांक तुमकां हांव मोगाचो स्वागत मागता. फाटल्या 6 वर्सांनी आमच्या फेरगजेन सहाय्यक वेगळ जावन वावर दिल्ल्या फादर रॉन्सन आनी फादर लोहर तुमकां हांव ह्या कार्याक मोगाचो स्वागत मागता. आमच्या फेरगजेन वेगळ्या बापासंगी सेवा दिवच्या फादर लॉरेंस कोटिना, फादर डेनिस लोबो आनी पदवा कॉलेजीचे प्रिंसिपल फादर अरुण लोबो तुमकां हांव मोगाचो स्वागत मागता. मेच्या 6 तारखेर आमच्या फेरगजेन नवे सहाय्यक वेगळा बाब जावन आयिल्ले फादर विवेक दीपक पिंटो तुमकां हांव मोगाचो स्वागत मागता. तांणी आमच्या फेरगजेक आयिल्ल्या उपरांत हें पयलें कार्य हांव उपकार मागता वेगळ्या बाबा लागीं तांणी फुलांचो बुक्को दिवन तांकां मोगाचो स्वागत पाठयचें. वेगळ्या बाबा वयर मोठो अभिमान दवरून हांगासर जमल्या सर बेरपायणी सुपिरियरांक वाड्याच्या गुरकारांक प्रतिनिधीक संघ संस्थेच्या अध्यक्ष आनी साध्यांक आनी सर मोगाच्या भगेजकारांक हांव मोगाचो आनी मानाचो स्वागत मागता. फाटल्या 6 वर्सांनी वेगळ्या बाबा सगळ्या वावर करून अवकाश पटयल्यार म्हजें व्हडलें भाग जावन आसा. हर एक आमच्या कार्यालय ताणें आमकां प्रोत्साहन सांगात आनी मार्गदर्शन दिलां. खंयचेंय कार्य करतना पयलींच ते त्या कार्याचे येवजण संपूर्णपणान तयार करतले. पूण क्रिसमस तयारी करून मिटींग आपयतना ते म्हणाले म्हजें इस्टर क्रिस्तांवांचें सगळें येवजण तयार जालां म्हण. हर एका कार्यानी ते सुरूतून अखेर पर्यंत आमकां सहकार दितले. पास्काच्या फेस्तावळार तांची भलायकी दिल्ली डॉक्टरांनी तांकां एडमीट जावन सांगिल्लें जाल्यार सगळ्या भगवन भक्तांची मिसां बऱ्यान करून उपरांत इस्टर फंड फेस्टिवल ताची तयारी पळोवन संजेर इनॉग्रेशन करून उपरांत कोणाक सांगनासतना ते हॉस्पिटलाक एडमीट जाले आनी तेंकां हांव दोनपटी फोन करून सांगतले सगळें कार्य कशें जावन आसा म्हण. तितलो हुस्को तांचो आमच्या फेरगजे वयर. सदांच कोणाक असो शांत स्वभाव आनी मोवाळ उतरांनी सर फेरगजेकारांचे ते मोगाचे जावन आसले. फादर तुमी फेरगजेक दिल्ले सेवेक आनी काडिल्ले वावराक सर फेरगजेकारा तर्फेन तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच तुमचे भलायकी बरी जावन तुमच्या मिसां आमकां मुद्दत जावन करून जाय जाल्ली कृपा
आनी आशिर्वादां देवाचेर मागता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. मानस लोक तुज्या जबाबदारीक आनी वावराक बरें मागता. ख्रिस्तपूर्व 350 वर्सां आदीं भारतांत जल्मल्ल्या महापुरुषांमध्ये चाणक्यान प्रभावित आधुनीक संवसारांत ताचे तत्वां राजकीय आनी आर्थीक दृश्टीन भोव म्हत्वाची अशें लेखतात. A man is great by deeds, not by birth. हे एक ताजें उतर. जर सर्वांचो एकाच रितीन जाता, जल्मापासून मरणापर्यंतलें साधन, वावराचें विधान, मेहनतीचें धोरण ते मनशाक अर्थ दिता, ताच्या जिविताक सोबाय दिता. बानादी बाप विन्सेंट मोंतेरो आपल्या दिसां जिवितांतली 6 वर्सां ह्या गरजेंत अदमी गरजो आनी गरजेची जबाबदारी घेवन केल्ली सेवा ती मोलावरती उतरावरती. तरी उतरांनी वखणूक आनी तांकां बरें वागोवंक फुडें आपयता गरजेचो आदलो उपाध्यक्ष. देवसेवेच्या जायत्या चटवटिकेनी क्रियाळ असो समेस्तांक वळखीचो मानदीक म्हणून तो सदां मानदीक जालाय मानेस स्टीवन पिंडो दायकन वेदिकेचेर. वेदिरसच्या म्हज्या मोगाच्या पिगार बापानो, भोवमानादीक बाब विन्सेंट मोंतेरो, ताच्या मोगाचे G8 फ्रेंड्स आसात हांगा, याजक बापानो, सर सहाय पिगार बापानो, सर याजकानो आनी म्हज्या मोगाच्या सर फिरगसकारांनो, दर भयणीनो, तुमच्या सर्वांच्या तर्फेन एक 2 सोत आमच्या बिगार बापा लागीं उलोवंक हांव आशिल्लो. मोगाल बिगार बापानो, तुमी आमच्या फिरगेचेर बिगार जावन 6 वर्सां सोंपलीं आनी आपली अर्थीक संपूर्ण कर तुमी मुखल्या वाटेर तुमी मैसर येतात. तुमच्या ह्या अमूल्य क्रिस्ता सेवेक, क्रिस्ती सेवेक आनी लोकां मुखार सेवेक आमी कितलें देव बरें करूं म्हळ्यार पावचें ना. आनी त्याच खातीर व्हडा मानान आनी घरान आमी तुमकां मान दाखयता. विगार आनी बिगार वाज जावन तुमी केल्लो तो वाव, लोकां मुखार सेवा आनी प्रत्येक तरान युवा जनांक दिल्लें तें प्रोत्साहन आमकां विसरूंक असाध्य. कळमीत नातलेली तुमची मेहनत आनी आत्मीक दिश्टावो आनी तुमी मागून हाडली ती आशिर्वादां आमच्या लोकांचेर, सगळ्यांच्या आमच्या फिरगतीच्या सर्वांच्या काळजांचेर आनी मनांत एक दिवो जावन उरतली म्हूण सांगून म्हाका संतोश भोगता. तुमी 2018 वर्सांचेर हांगासर आयिल्ल्यात बिगार जावन आनी त्याच वर्सा कितें म्हजें भाग तुमच्या संगाता काम करून म्हाका एक उपाध्यक्ष जावन तुमच्या संगाता दोनूय उद्देग घट्ट धरून रावली. पूण 2018 वर्सा आयिल्ल्या फुडले तुमी केल्लें काम, पयले योजनाचे सगळे मॅप काडले, म्हजे कडेन दिले. स्टीवन हें काय करचें आमी फादर एंथनी शारान तयार केल्लें मॅप तें योजनाचें. ते मॅप घेवन दोगी बसल्या पळयलें, आपयलें, आमचे फायनान्स कमिटी आपयली आनी तुमी अशें तें तयार कर मुखार हाडलें म्हळ्यार आमचे कडेन बोल्सांत आसले 3 करोड
12 करोडांचे प्रोजेक्ट करी समोर आमी मुखार बैसरल्या कशे 12 करोड आयले कशे ते प्रोजेक्ट मुखार गेले ते आमकां आनीक गुर्तना पूण 3-4 वर्सांनी ते प्रोजेक्ट आखेर जावन जाले 12 करोड खंयता भायले म्हाकाच गुर्तना देवान आमचें मन बरें आसतना तुमचें बेसांव आसतना ती बेसांव खंयता भायली काल जालें म्हणून आमकां गुर्तना 4 वर्सां भितर ते 12 करोडाचे प्रोजेक्ट जावन उरता ही तुमची एक वर्ती शाती पयल्यान पयले आमी बरें फूड कोर्ट जावन दी फूड कोर्ट जाल्या उपरांत कांय इल्लेशें आमकां कांय इल्लोसो इनकम येतलो म्हणून समज फूड कोर्ट जावन वो स्लॅब जावन हांगा आमचो आखेर जालें आनी आमी नवें धाकटें हॉल बांदून भायर सरल्या त्या दळा पडलें कोवीड त्या कोविडा दरम्यान म्हाका दिसता 1.5 करोडाचें डिपॉझीट आमी फाटीं दिवचें पडलें आनी कयी आमी शिरकोवन पडल्या कठीण शिरकोवन पडल्या प्रोजेक्ट उदकाक ते दाडा एक आमकां एक आंज मुखार आयलो आनी ताका आंज म्हळ्यार एक अशें ना ते म्हाका ताका तोड जातलो तो व्हडलो आंज तुमी म्हाका हांव कर दिता म्हणून सांगून मोन्सिंजर लेस्लिशन हांवें मुखार आयलो मोन्सिंजर लेस्लिशन हांवें सपोर्ट केला ते धाकटें हॉल जालें आनी त्या धाकट्या हॉलाच्या इनकामांत आनी त्या इनकामांत आमी मुखार पावल्या कयली मुखार पावल्या 1 करोड प्लस पडल्या हांगा आतांचो आनी 5 करोडाची आमी हॉल जायचे आसले फाटल्यान इंटरलॉक्सनी पुराय घाल पूण देवान खंय फावो केलें तशें जालें आमकां आनी म्हाका आनीक एक ताचे मदें मोन्सिंजर लेस्लिशनाच्या बेसांवांनी फाटलें जेवणाच्या कुडाची तयारी जाली म्हणटकीर विगार बापांचेर म्हाका इतलो संतोश आनी आमी इतली शाबासकी दिवंक आसा विगार बापांक आनी त्या केल्ल्या प्रोजेक्टांक आमकां न्हीच ती प्रोजेक्टां आखेर जाली पूण आज आयज कसो आमकां आनी ह्या वर्सा 1 करोडाचो काही एक लोन बाकी आसा 1-2 करोडाचो लोन बाकी आसा तो जाल्ल्या फुडें आमकां असो आदाय ताचे उपरांत आमी एक हेल्प करचें आमी एक दुबळ्या भुरग्यांक शिकपाक आतां येदोळसून ह्या वर्सा म्हाका दिसता दुबळ्या भुरग्यांक आमी हेल्प केलें 10 लाखां वयर गेले शिकपाक मात खरी एका वर्सा ताच्याच विगार बापांचेच एक फंड आसा त्याच फंडांत सुमार 4.5 लाखांनी लोकांक आमचे हेल्प केला म्हणटकीर खरी एका रितीन ताणें आमचे बिल्डर फेगरीची एक कितें म्हणटा आमी चॅरिटी रन करून दवरतात देव बरें करूं विन्सेंट बाबा म्हणटा 2019 January down 2024-23 सर 4 वर्सांनी तें जालें काम जाल्यार तुमचें तत्नीक काम जावं दी तें काम खंयचेय फाटी पडोवंक ना खरी येता संगतीत तुमी आमकां मुखार दवरलें तुमची जावं ती आमची क्रिसमसाची रीत आनी रिवाज खरी एक बऱ्या तरान जाल्लें तुमच्या अवधेची 6 वर्सां ही संपोवन तुमी वेतात तुमच्या भलायकेचो विराम घेवन तुमी सांजे वाज निवळत ह्या जकांच्या घरांत वेच्या वखदां आमी सर फिरगस घरांत तुमकां तुमच्या मुखल्या विस्तारान बरें मागता आनी तुमच्या बऱ्या भलायकेक आमची मागणी बसायता आमकां सर्व आमकां बिंदू फिरगस घरांत 4 वाटो आसात बरें मागून तुमकां एक सकाळमेंताचे बेसांव मागून सकाळमेंता मुखार आज सकाळी जावनूच आमी तें सुरू केलां दुसरें मोरी मायेचे तुमी भक्त विशेष भक्त तुमचो मोरी मायेचो शर्मा आयकून म्हाका कितें खुशी जावची एकदम खुशी कित्याक म्हळ्यार तांतू आसले ते वर्ड्स आनी विवरण म्हाका दिसता हांवें पयलीं केदो आयकूंक ना देव बरें करूं तुमकां आमी विन्सेंट बाबा आनी त्याच मोरी माया लागीं आमी सदांच आमच्या तेसार आमची सग फिरगस कुटुंबां मागून आसतली तिसऱ्यान आमचो तूं पात्रो
San Sebastian भलायकेचो वयस ताचे कडेन आमी मागून खरी एका नव्या वेळार आमी ताचे लागीं तुमचे बसोत आमी मागतले आनी सोत्यान आमचो पयलो विगार Monsignor Raymond Francis Camillus Mascarenhas, RFC Mascarenhas. ताचे कडेन आमी मागतले म्हाका एक उड आसा तुमी म्हणलें विगार बापांना ताची दस्तावेजां हांगासर आमच्याच फिगर्जेंत सील करच्या टायमार दिसपाक आयिल्लो ताची एक पयला ताचे पिक्चर ते मुखार सुद्दां दवरलें तुमी पिक्चराच्या मुखार सुद्दां तुमी आसल्यार आनी ते दस्तावेजांनी पुरा सील धाडटा आसतना इमिडिएटली तुमी येवन म्हजे कडेन म्हणलें वता म्हाका आनी म्हाका उडास आसा स्टिवन कसलेंच तें वारें नातलें कसलो फेनाचो प्रेशर नातलो पूण सगळें पिक्चर तें हाडलें ती सील करता आसतना तें एक आचारस आनी ताच्या फोंडा कडेन आमी मागूंक आसा विगार बापानो आमची सर्व आमची फिगर्सदारां आमी तुमचे खातीर मागणी बसायता आनी तुमकां बरें मागता देव बरें करूं देव बरें करूं स्टीफन पिल्टो भोवसुबीत उतरांनी विगार बापाचें साधन उल्लेखिल्लें करोडाचें येवजण पोंताक पावयलां मनशा त्रास करोड लोकांची काळजां जिखला म्हण सांगचें सरसुबीत आनी सुंदर म्हणून हांव लेखतां आनी परत आमच्या विगार बापांक सर बरें मागता पेंदूर सुताळो हाचो संपादक एक कलाकार नाटकीस्त मानेस एडी सेकेर हाणें मानादीक बाप विन्सेंट मोंतेरो हाच्या जिविता पैनाचेर नदर सरोचें एक आपुरबाचें व्हिडिओ प्रेजेंटेशन हांगासर तयार केलां तुमच्या समोर आतां हांवें तें सादर करता आमचो विगार कोणी दोगा व्यक्ती मदें केन्ना एक आपुरबायचो संबंध वा बांद घडटाना थोडे फावटी कोण पेलो घडयेन आमचो जाता तर आनी कोण थोड्या तेंपान वा थोड्या वर्सांनी आमचो जाता बेंदो फिरगेक विगार जावन आयिल्ल्या बाप विन्सेंट मोंतेरो आमचो म्हणूंक आमकां वेळ लागलो तोंडार सदांच ल्हानसो हांसो आपूण केन्ना त्या हांस्यांत पोखरीपणाचो चारो मैपासी मितीचें उलोवणें गरज पडटाना शिस्त ग्रेस्त दुबळो म्हणलो थर करिनासतना फिरगतकारांच्या अत्मीक तशेंच खासगी गरजांक स्पंदन असल्या सभाशे गुणांक लागून बाप विन्सेंट बेगीनच आमचो विगार जालो मंगळूरच्या आंजेलो फिरगेजेंत श्रीमान रेमन मोंतेरो आनी श्रीमती क्रिस्टीन मोंतेरो हांच्या 10 जाणां भुरग्यां पैकी 9 जावन 1950 आनी 4 जुलय 24 तारीखेर बाप विन्सेंटाचो जल्म जालो देवास्पण सणाचा सेवेचो मनोभाव घरांत दारार आसून देवाचें बेसांव ह्या कुटुंबाचेर भरपूर पडलें तशें घरच्यो तेजी सगळ्यो अर्सलायन मेळांत भरती जाल्यो 1970 आनी 21 जेल्को सेमिनारीक विन्सेंट भरती जालो 10 वर्सांचे सेमिनारीचे शिकाप जातच 1980 आनी 21च्या एप्रिलाचे 22 तारीख मिलानी गतेंत बिस्प बाजीर साल्वादोर सोजातावन याजकी दीक्षा विन्सेंटाक लागली सहायक याजक जावन पयले तो पावलो किरे फिरगेजेक उपरांत सहायक डिरेक्टर जावन तो पावलो कोडयार सांत आंतोनीच्या आश्रयाक थंयसर 1.5 वर्स वावर दितच ताका मेळ्ळो ताणें आश्रयाचें काम करूंक व्हड अवकाश दिल्लो DSSचो CYM आनी YCS युवा डिरेक्टर हुद्दो सुमार 5 वर्सां भुरग्यां आनी युवजनां खातीर तांच्या सांगातात आपणे केल्ल्या वावरांत आपणाक पूर्ण तृप्ती मेळ्ळी म्हणटा बाप विन्सेंट त्या वेळार भुरग्यां आनी युवजनां मदें बाप विन्सेंटान केल्लो वावर तांचे मदें हाडली जागृती म्हणून ताका मुख्या 5 वर्सांत चेन्नईंत मुखेल दफ्तर आशिल्ल्या YCS तशेंच YSM हाचो राष्ट्रीय डिरेक्टर जावन नेमक केलो त्याच वेळार साऊथ एशिया सल्लागार जावन राष्ट्रीय तशें आंतरराष्ट्रीय तळार
सभा संमेलनांनी आणि परिषदेनी वांटो घेवचो, वेगवेगळ्या देशांक वेचो, वेगवेगळ्या गांवच्या जाती खातीच्या लोकांक भेटचो, तांचे लागीं संवाद चलोवचो अवकाश ताका लागलो. त्या उपरांत तो पावलो पाटील पांगळा फिरगले. पयल्या फावटी एक विगार जालो. उपरांत 2 वर्सां बंदिवडीच्या डोबळी केंद्रांत सेवा दितस बाप विन्सेंटाक परत युवा संघटनाचो एशियाचो डिरेक्टर जावन चुनायत केलो आनी फिलिपायन्स देशाच्या मनिला शहरात ताका धाडलो. 2004 पासून 2006 पर्यंत ताणें थंय वावर केलो. वेगवेगळ्या देशांनी जावच्या युवा संमेलनांची तयारी आनी युवा संघटनांनी वावर करच्या मार्गदर्शन दिवच्या याजकांक दल भयणीक शिक्षकींक तरबेती दिवचें कामय ताणें करून आशिल्लें. ह्याच वेळार फिलिपायन्साच्या जेजुतांनी सोलोमच्या एटेनियो दे मानिला युनिव्हर्सिटी हांगासर देवशास्त्रांत उंचलें शिकाप जोडून फकत 22 म्हयन्यां भितर उन्नत पदवी ताणें आपणायली. पाटील मंगळुराक मुखली 8 वर्सां जेसीच्या बंदिवडी डोबळी केंद्राचो डिरेक्टर जावन तो नेमक जालो. 8 वर्सांची लांब सेवा संतस किन्नीगोळी कोसे सावमायाचे फिरगेचो विगार तो जालो. त्या वेळार ते फिरगेच्या आश्रयाखाला आशिल्ल्या 3 शिकप्या संस्थांचो संचालक जावन ताणें केल्लो वावर विशेष. 2018 इसवेंत बाप विन्सेंट आमच्या फिरगेक विगार जावन आयलो. त्या उपरांत हांगा जाल्लीं कामां आमी सगळे जाणा. कोरोना म्हणल्यार मानेकार पिडेन आमकां कंगाल केल्लें. सरकाराच्या सभा निर्बंधांक लागून तशें ही पिडा बदलता म्हणल्यार भियान इगर्दी घेवचो लोक उणे जाताना तांच्यो गरजांक पावोवन तांकां भंय दिवंक आपल्या सहाय्यक याजकां फिरगस डोबळी मंडळीच्या हुद्देदारांक गुरकार आनी प्रतिनिधी सांगता आमचो विगार दीस रात वावरला. ताच्या मुखेलपणान त्या संदिग्ध परिस्थितींत आमची फिरगस आनी इगर्ज अदीक जिवाळ उरली म्हणच्यात कांयच दुबाव ना. बाप विन्सेंटाक लागशिल्ल्यान ताच्या एकीणपणाच्या वावराक वळखून जाणा आशिल्ल्या मॉन्सिन्योर लेस्ली शेणोय बापाच्या उदार मनान आनी आर्थीक आदारान अर्द्याक स्थगीत जाल्लें नव्या हॉलाचें काम मुखार व्हेलें आनी आपले मॉन्सिन्योर लेस्ली शेणोय कम्युनिटी हॉल आमकां लाभलें. त्या उपरांत आधुनीक सवलती आशिल्लें नवें मजबूत सेंटिनरी ऑडिटोरियम उबें जालें. बाप विन्सेंटाच्या भरपूर निस्वार्थी वावराक लागून ही व्हड कामां कोंताक पावल्यांत म्हणल्यार कसोच दुबाव ना. ह्या हॉलांत आयिल्लो आदाय आमच्या फिरगतीचे आर्थीक भविश्य घट करता मात्र न्हय, दुबळ्या भुरग्यांच्या शिकपाकय तो आदाय आदार जातो. आमचो विगार आपली याजकी जिणी बारीक सादेपणान जियेता आनी जियेता तें आमी सर्वांनी देखता. आपल्या शिकपाचें जाणवायेचें वा हुद्द्याचें प्रदर्शन ताणें केल्लें ना. दौलत ताचे लागीं ना, बदलाक आपल्या लोकांचो आपल्या फिरगतगारांचो बरोचसो हुस्को ताका आसा. तें ताच्या उतरांनी आनी कामांनी आमी पळयलां. एक याजक जावन हजारो लोकांक आत्मीक बरेपण ताणें फावो केलां. दुबळ्या भुरग्यांक तांच्या शिकपाक खास्केन आदार दिला. युवजनांक बऱ्या फुडाराची वाट दाखयल्या. कस्तार आशिल्ल्या सभारांत गुप्ती कुमूक दिल्या. असो आमचो विगार आतां आमची फिरगत सोडून भेटेत आसा आनी ह्याच वेळार ताका ग्रासूंक आयिल्ल्या त्या मानेकार पिडे विरोध बळान आनी सोंसणीकायेन झुजतेत आसा. देव ताच्या विस्नांतल्या सावांनी आमच्या मोगाळ मैपासी विगाराक ताची भलायकी पोत्ती पाटीन दिव म्हणून आमी बेंदूर फिरगस कुटुंबाची सर्व मागता. भलायकी बरीत लांब आओ आनी आपले मिसांव मुखार दवरूंक देव ताका फावो करूं दी. लांब जियो आमचो विगार गोरू मनादीक बाप विन्सेंट मोंटेज. देव बरें करूं. मानेस एबीसीकेर वो सोबीत आनी सुंदर रितीन हें व्हिडिओ प्रेजेंटेशन तयार केलेलें आहे. कितें सांगता तें मती करिता, कशें सांगता तें काळजा करिता. पूण काळीज जिखल्या शिवाय मौन जिखोवंक वावय करूंक साध्य ना. आज ह्या धार्मिका बाबतींत
मनात एक बाप म्हणते हांकां बरें वागतात एक आत्मीय याजक एक शिस्तीचो याजक जितलो आत्मीक थरान ग्रेस्त तितलो स्काळटान आनी वामान जितलें समाजीक जिवितांत ताणें दिलां त्या चड गुटांत ताणें केलां विगा बापाचो तो आत्मीय आनी भितर फिरगेचे घराक परिचित आज ते आमच्या लागीं आपलो संदेश इंग्लिशांत दितले इट इज माय प्रिविलेज एंड ऑनर टू प्रेजेंट बिफोर यू मॉन्सिंजर लेस्ली शमाय. Please welcome him on the stage with a round of applause. It's a very difficult day for me to say anything. I can only say these words. A wonderful priest, a good man, a man of justice and truth. Very difficult to find in this world. But Vincent, we will miss you. And I can say this much. May God be merciful to you and heal you very quickly by His healing touch. This is my prayer and this is all our prayer. We will stand and say one Hail Mary with me. Hail Mary, full of grace. Mary, Mother of Health, pray for us. Thank you, Monsignor. भारतीय संप्रदाय भोग्रेस्त सन्मान मान पुरस्कार वा गौरव पटयतना शौक दितात कलात्मक रितीन नाजूक वस्त्रान तयार केल्लो एक लुगटाचो तुडको ताच्या दोनी पोंतांनी आसची सोडून सुद्दां भारतीय ग्रेस्त संप्रदायाक एक साक्ष जावन प्रत्युपकार आनी गौरवाचो संकेत जावन तो आमी वापरते आसा शॉल घालता पूण ताजो अर्थ जायत्यांक कळटा आसूं ना प्रत्युपकार आनी गौरवाचो संकेत वेळा काळाक मिळून मोगान मानान आनी समर्पणाचो संकेत जावन देशा भाशांच्यो घडी उतरून वापरची दुसरी रचना आसात फुलां सोबाई संभ्रम दया फुलांस अर्पण करता आसतना उलयतात आनी आतां फिरगस कुटुंबातर्फे बाब विन्सेंट मोतेर हांकां मान करच्याक पयलो वांटो जावन शॉल घालच्याक प्रस्तुत उपाध्यक्ष आनी कार्यदर्शी विनोद आनी पांसी तशेंच आदली उपाध्यक्ष आनी कार्यदर्शी माने स्टीफन आनी मेगस दायकन तुमी वेदीक येवचे त्या उपरांत हांगासर एक अपुर्बाचो जलो आसा आनी तो जलो घालच्याक बिंदूर फिरगेचेंतले प्रस्तुत सर याजक बाब लॉरेन्स बाब विवेक बाब डेंझल बाब थारू तुमी वेदीक येयचे आनी सांगत आसतो जलो घालचे आनी त्या उपरांत निमाणे आमचो प्रस्तुत उपाध्यक्ष आनी कार्यदर्शी एक उडासाची काणी विकास बाबांक दितात त्या देखून ह्या वेळार
आमच्यो थाळयो नई साला भितर सालांत भायर पावूं दीत त्यो वयर पावूं दीत आनी सगळ्यांक देवाच्या त्या घरा लागून लागून सत्रेचं बीत धरलेल्या सुजित तुका इथे बरें करो. उलोवच्या उतरां गायनांनी व्यक्त केल्लीं उतरां भगणां आनी भावना काळजाक नाटवतात. त्याच खातीर गितां गायनां नैस देवस्तुते वेळार बघा सामाजीक कार्या वेळार वा घरांत देखून आमी ती गायता म्हणटा आनी एका तरेची दादोसकाय करता. तर हांगासर आतां आमचो कॉयर श्री मानेस ऑजी सोस एक आपुलबाचें गायन करता. ताच्या सगळ्या मेहनतेक पयल्यान पयलें ताळयो दिवन पुरनासलें आनी हें गायन करता. Tuntse sewe dewa gele besau
श्लोक मात्र सगळ्यांनी सांगत म्हणून एक पटी उभे राहून गावची म्हणजे सांगता तुमचे गोरे जा वैल्या देवाक महिमा जा तुम्ही काढलेली मिनत फोडा भरीत जा फुलोनी आमसोधा हंग उरोनी तुमचे नाव मोकळे जीवित सुरू फुलसा सदा उरो तुमचे सवे देवा गेले बेसा देवरेखो मानस औजे बहुत सुबीत सुंदर उतरांचे हे गाणं सादर केलेलं आहे. हजार जण उलयल्यारी ती उतरां आयकून आमी विसरता पूण एका पुस्तकांत छापिल्लें त्या पुस्तकाचें रूप घेवन वाचपी वाचता वरेक तें पुस्तक वाचता थंयसर छापिल्लें तातूंत लिखिल्लें तें उरता आनी हांगासर एक स्मारक पुस्तक आयच्या दिसाचो यादी जिवंत दवरून फिरगसकारांनी समिती साद्यांनी गुरकारांनी आनी कारभाऱ्यांनी लिखलेले जायते संदेश आठवचे हें पुस्तक हांगासर तयार केलां. हांव विनंती करतां बाब विन्सेंट मोंतेर तांणी हें पुस्तक विमोचन करचें. संवसारांत दोन वर्ग आसात. पयलो येता आसतना संतोश आनी उजवाड हाडून येता आनी दुसरो वेता आसतना संतोष आनी उजवाड सोडून वेता. आमी खंयच्या वर्गांत तें सवाल जावन सोदच्या पयलें बाब विन्सेंट मोंतेर संतोष आनी उजवाड आपल्या उतरांनी आमच्या समोर उलोवच्याक हांव विनंती करतां. तुमच्या मुखार आमचे बिगार बाब मानादीक विन्सेंट मोंतेर. मोगाच्या शासक भवनाव श्रीदेश उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आर्थिक समितीचे साले सर गुरकार आणि सर्व मोगाच्या
गोडी परिशदेचो आनी मोगाचो तुमी इतल्या व्हड संख्यान हांगा येतात म्हूण हांवें चिंतूं ना पळय आय थॉट इट वूड बी स्मॉलर ग्रूप आनी वो खंय स्टेज आसतली थंय इल्ले बसून दोन सुख उलोवन फाटी वयचें म्हूण चिंतलें पूण तुमकां आयिल्ल्या सुमेस्तां देव बरें करूं. म्हाका इल्लोसो टायम लागतलो तुमी सुदारसून प्रयत्न करा पुरो जाल्यार भायर वचून उदक येत आनी थंय साखळी उरला ना वतना आयचें पयल्यान पयलें आयचें कार्य इतल्या व्हड तरान आनी दबाज्यान आसा करतात म्हूण हांवें चिंतूंकूच ना. हांवें एकच सांगलो उपाध्यक्ष कडेन कांय आसल्यार 12th भितर जावं दी मागीर म्हाका एक टायम सुमार एडजस्ट करूंक जावचो ना तितल्यान मात्र दुसरे खंयचेय हांवें अपेक्षो ना पूण फॉर्मेलिटीज आसतात वेगाराक देव बरें करूं नासतना धाडलो म्हूण पळय उलयतात न्हय त्या तुमी म्हणटात जाल्यार देव बरें करूं म्हणा हांव येता म्हूण सांगलें. देखो आयचे कार्य मानून घडलं तुमकां शुभेच्छा देव बरें करूं. इंग्लीश शिकेर भितर आयिल्लो पळयला खंय आसा म्हूण दिसा तो इतलें रिसर्च करता म्हूण दोतोरा म्हाका आसा तुका देव बरें करूं तुका देव बरें करूं सुबेत म्हजे विशयांत प्रेजेंटेशन केल्ल्या आजूय तुझ्या विचित्र उतरांनी बऱ्या उतरांनी विणलेल्या तुझ्या आदेश गिताक हांव देव बरें करूं म्हणटा आभारी जावन आसा. आनी हांगा सर हें कार्य मांडून हाडून वावुरल्या सुमेस्तां हांव पयल्यान पयलें देव बरें करूं म्हणटा कित्याक सुबडी सुकोवप येता मागीर उडास ना जाल्यार ह्यो समोरान म्हणाजे करता त्या खातीर तुमकां सुमेस्तां ह्या कार्याक आयिल्ल्याक ऑर्गनायज केल्ल्याक आनी म्हजे विशीं बरें उलयल्या स्टीवन तुमकां सुमेस्तां देव बरें करूं. आनी आयचें कार्य भोव सुबीत तरान कार्यनिर्वाह केला लेस्ली तुकाय देव बरें करूं. आनी हांगासर आसलेल्या सकल पावल्या सुमेस्तां देव बरें करूं. आनी म्हजो स्पीच स्टार्ट करता. खंय जावन धन्य देवाक हांव अर्घ दिता ताचो याजक जावन 43 years of my priesthood भोव सुफोल रितीन मस्त अनुभोगाक गेली. जेजूचो याजक जावन ताच्या याजकान वाटेर केल्ल्याक ताका अर्घ दित आसतना आमच्या गवळी बापाक म्हाका याजकेक दिलो बिशप बेझिल डिसोजा आनी म्हाका मस्त एनकरेज केल्लो मोर्चे अलेक्झांडर डिसोजा तांचो उडास करता. ताचे उपरांत सगळ्यांका वावूंक आनी जायत्यो जबाबदारी म्हज्या दिवंक म्हाका मान केल्लो दिसायड बिशप एलोशियस पॉल डिसोजा तांकांय हांव तांचो उडास करता देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच आतांचो गवळी बाप बिशप पीटर पॉल सर्डाना तांणी म्हज्या दवरल्या भरोशा खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका बिगारवार करता आसतना खंयची पयस वेतालो तांणी फोनार सांगलें हांवें सांगलें जेंचेर हांव वेतां DC हावसागे रेजिस्टर हावसा वचूंक आसलें आनी तुमी मागीर उलयता तुमचे कडेन म्हूण वो खंय सुकयत म्हूण सांगलो न्हू हांव हांगा पावतना लॅटरी एपार्टमेंटाची येवन पावला म्हाका. तांणी म्हजे दवरल्या भरोशा खातीर हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा. म्हजे सर बिगार आनी डिरेक्टर म्हज्या ह्या जागी पयलांत मस्त जाणांचें बरें इम्प्रेशन ह्या गायडन्स मेळ्ळां तांकां देव बरें करूं. कितें चिंतूंक घातलें म्हजो भाव सिस्टर इन लॉ नीस आनी फ्रांस आसात आमी कांय चिंतूंक वचना. म्हजी आशा आसली एक सादो एक बरो पाद्र्याक जाय म्हणून पूण देवाची मांडावळ विचित्र आनी ह्या वरवीं जायतो वाव आनी जबाबदाऱ्यो हांवें वयसून म्हाका अवकाश मेळ्ळो. मंगळूरच्या
इगर्समध्ये तशेंच भारताच्या इगर्समध्ये आनी तशेंच भायल्या गांवांनी आनी प्रत्येक युवजनां संघी आनी विद्यार्थी संघी हो उत्सव विशेष अवकाश म्हाका मेळ्ळो राज्य मट्टार राष्ट्र मट्टार साऊथ एशिया आनी एशिया लेवलार युवजनांचो डिरेक्टर कन्सल्टर आनी जायते हुद्दे ह्या जबाबदारी म्हाका मेळ्ळी खंडीत जावन देवाचे विचित्र निर्मणे 35 countries आनी जायत्यो पडिके कंट्री वचूंक असो अवकाश म्हाका मेळ्ळो हाका देवाक अर्घ दिता तशेंच गवळी देवशास्त्र तुमी आयकलें लिडरशीप इन द चर्च आनी पास्टोरल मॅनेजमेंट तशेंच पास्टोरल सायकॉलॉजी आनी कावन्सिलींग हे शिकप जरूर की म्हाका बरो अवकाश मेळ्ळो दिसच्या अंतर जायती जबाबदारी म्हाका मेळ्ळी आनी हांवें म्हज्या तांके प्रमाणे ती बऱ्या तरेन केल्या म्हणलो संतोश समाधान म्हाका आसा आमचे सामे मिसावन तातूंत एक प्रमुख ताचे आरंभ जावन ते सकाळ समाजांत 10 वर्सां म्हणसर तांचो भाग जावन आनी मँगलोर आफ्रिका मिशन ट्रस्टाचो सांदो जावन वावुरचें म्हाका मेळ्ळें दिसच्या सेनेटांत गवळी परिशदेंत आनी तशेंच विगावार जावन वावुरची जबाबदारी म्हाका मेळ्ळी आनी आजून पर्यंत ती बऱ्या चलून स्टार्ट जाल्या फाटल्या 6 वर्सांनी बेंगळुरांत म्हाका बरो येवकार मेळ्ळो कोणाक म्हळ्यार 6 वर्सां कंप्लीट जावनात जिवनांत जातात कंप्लीट आनी तो सहकार सर्व लोकांक म्हाका मेळ्ळो त्या दरचो उपाध्यक्ष थोडे तेंपाक असो वॉर्डर आसलो ताचे उपरांत स्टीवन पिंटो आनी मेविस रोड्रिगस कार्यदर्शी ताच्यो दोनी गवळी मंडळी गुरकार आर्थीक समिती आयोगाचे संचालक संघ हुद्देकारांक हांव आभारी जावन आसा जायते कडेन आमी मनशां ह्या विकासाचेर मस्तू वावर जाला आनी सकट बरें जालां लोकांचो सहकार ना जाल्यार लोकां ते समजोणी मेळोवंक कस जाल्यार कांय करूंक जायना पूण हांगा म्हाका तुमचो सुमेस्तांचो बरो सहकार आशिल्ल्यान म्हजो वावर बरो जालो गवळी परिशदेचे गुरकार उपाध्यक्ष ह्या सर्वांक हांव उपाध्यक्ष कार्यदर्शी हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा प्रत्येक स्टीवन पिंटो मेविस रोड्रिगस पॅट्सी पिंटो आनी विनोद डिसूजा तुमचो वावर भोव म्हत्वाचो आनी भोव मोगाचो म्हाका तुमकां वैयक्तीक तरान देव बरें करूं जायते डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट्स योजना यशस्वी जाल्यार यशस्वी मुशी न्हय तुमचे सुमेस्तांची आनी हाका तुमचो सुमेस्तांचो आनी संबंद जाल्ल्याचो वरतो सपोर्ट इदोल तुमी आयकला मातशें रेजोल्युशनय म्हजो मोगाचो मित्र आनी तांचो तो वरतो सहकार आनी आर्थीक आदारान आमी वाटेर रावता पूण म्हणटाना सगळे बरें जावं मजकूर पाटील गेलो आनी आगार गेलो आनी सांगाक गेलो आनी ह्या वरवीं जायते सदन करूंकी साद जाले
हांगा म्हाका इल्ले जोर कोर्स आसले म्हणल्यार मातशें शेणय मारता सुद्दां सकाळीं आतां दिसाक 3 फावटी फोन करतना जोर करता तेंकां गेलांनी हेंकां गेलांनी कितें करून आमी समज मोगान जोर करता हांव भलायकी बिगडल्या दीस जावन आज म्हणसर सुद्दां दिसाक 2-3 फावटी फोन करता आनी तशेंच हॉस्पिटलांत म्हाका भेटूंक आयिल्लो आनी एक दीस म्हाका उडास आसा म्हणजे नीस सारकी उडास आसा म्हज्या भलायकेची भितरलो गुटू भायर पडटना तांकां गुर्त रावतलें सुमार म्हाका इल्लेशें गुर्त आसलें ते भायर वता आसतना तांकां एक खबर मेळ्ळी आनी ते सगळेच गांवांत भिजोवन जडपडून भितर आयले गुर्तेक वेता म्हूण गेल्ले मागीर म्हाका थोडी इन्स्ट्रक्शन्स आनी समाधान केलें रादर हांवेंच तांकां समाधान करिचें पडलें Monsieur, I cannot thank you enough. Thank you once again. Ben durante zaite wishes santi gullo. Wishes santi gullo. Ya ben durak ayla upra. Ye para project siek tacha mode wishes COVID experience ani ek. Po focus kan on bogu आणि त्या वेळार आमकां जायतो संघात गेल्ले वस्तू जाण आसात आमचे विशयांत काडून आमकां ह्या सगळ्या मागली आनी ह्या खातीर जायत्यांनी मागणें आनी तशेंच आंत ते कोमप म्हळ्यार एक सुंदर भायलो आमी पुरा ऑफिसांनी बसून उलोवचें पूण एकाउंट्सांनी सेक्रेटरीनी करचें आनी आमकां कळोना जेवणाक खंयचे पयशे कित्याक मिसांत न्ही खाय ना जेवणाक कितें करचें म्हणून कळोना आमकां जाल्यार बिशप फोन केलें आनी कोर्ट सांगलें आमी तुमकां मिसाचें अमावंट क्रेडीट करता तुमी वचूंगा आनी एक समजला उपरांत आनी कळ्ळ्या उपरांत जायते जण आमकां आर्थीक रितीन कुमोव करून प्रत्येक जावन मिस्टर स्टीवन पिंटो मिस्टर नेवल आनी तशेंच जायते जणांनी आमकां आर्थीक कुमोव आमच्या ह्या जात्यांच्या जेवणा खातीर तुम्ही जाणात ते तर आम्ही 5 जण या जाकी आणि ते 1 जण वावराडी 8 जण घरा भितर आसला ते एक बऱ्यान जालें देवाक करता दुसरें आनी एक व्हडलें एपिसोड ह्या बेतुनांत द ग्रेट रॉबरी दीस इज जस्ट दवरना खातीर आमकां थोड्या कामांत पयशे विड्रॉ करून मार्च एंडा भितर आनी एप्रील 1st 2nd 3rd 4th त्यामुळे इस्रायल 2nd of 3rd 4th 5th भितर सगळें सेटल करूंक आसलें तितले भितर रॉबरी जाली जायत्या जाणांनी जायत्यो काणयो उलयले तशें पडना तशें पडना तांणी पडना आनी पडना कांय जावना हाचे करेक्ट विशयकूच आसले स्टीवन पिंटो रवी आनी आमचे ऑफिस स्टाफ आनी सुजीत आनी थोडे सगळे गुंत आसले मागीर आमच्या आर्थीक समितीक कळ्ळें कधी जावन फिरगेचे कांय विशेष लॉस जावना कित्याक फिरगेचे पयशे सुद्दां वचूना मिसाच्या एकाउंट आनी ह्या विगाराच्या चॅरिटी फंडाचे तेच आमकां शिफ्ट करूंक आसलें तशेंच म्हज्या दर म्हयन्याचे तांकां हांवें दिवंक आसलेले पयशे थोडो आनी म्हज्या जूग लेवलच्या मिसाक आयिल्ल्यांक स्नॅक्स दिवन घरांत रावन फॅमिली भोवनाक दिल्ले आनी हे पुराक गेले पण त्याच वेळार एक विशेष संगत घडली कितें म्हणून सांगल्यार बिकॉज बेंदूर हॅव गेन्ड अ लॉट एंड लॉस्ट ऑल्सो अ लॉट म्हज्या आवयन दिल्ली मोगाची बंगाराची चेन दवरून गेलो पूण आय एम नॉट ओके म्हजे फ्रेंड्स खबर मेळ्ळो भायल्या कॉलेजीचे कुडले आयले दुसऱ्या दिसा आनी आतां हार्ड कॅशेस दिवन खंयच चिंतूंक ना खंयच उलोवंक ना तुमी अर्जंट तुमचो खर्च कितें आसा पळय जाय म्हणून सांगलो ताणें सांगलें तशेंच फिरगस घरांनी जायत्या जाणांनी हेल्प केली कितें टू जस्ट बाय ओवर थिंग्स आनी ह्या वरवीं समज जालें कंप्लेन केलें आनी सकट जालें सोर खंयच्यान आयलो खंयच्यान गेलो बरो सोदून काडलें आनी त्या दीस राती 9 म्हणसर आय थिंक स्टीवन वॉज देर रवी आनी सगळे आसले
पोलीस आयले तांचे पेटे आयले सगळे आयले पूण अखेरीक सोर आमच्या हाताक मेळो ना आतां तो जैना असो म्हणटात पूण तांकां मागीर ताका धरून बँगलोराचे विशय थंय आमकां पयशे गरजाले प्रत्येक सो वी लॉस्ट वॉट एवर ही टूक एंड ऑल्सो फॉर द पुलीस तशें मागीर हांवें केस सोडटा म्हणी ह्या वेळार हांव देव बरें करूं म्हणटा ती केस आणखी आसा म्हण दिसता somebody is appearing I think Rajesh is appearing for the case on behalf of me हांवें केस फॉलो करना म्हणल्यार देखून म्हज्या फिर्गसकरांक तुमच्या सर्व सपोर्टाक हांव कळगां दितां तशेंच एक कापल सिनियर आसात दोगांय आसतना वतना एकले आसा जाणा पळयले आयिल्ले म्हज्या भयणीचे एमावंट दॅट आय लॉस्ट तांणी येवन म्हाका तो पावीत केलो तांच्या नांवान फिर्गेजींचो जायते कॉन्वेंट आसात सकयल सिस्टर आसात तुमच्या सर्व सुपिरियरांक आनी धर्म भयणीक हांव देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या 100 वर्सांनी तुमी दिल्लो तो सहकार आनी कन्सर्न त्या गवळी पावला थंय तुमचो हुस्को आनी प्रत्येक जावन आतां ह्या दिसांनी म्हजी भलायकी बिगडल्या वेळार म्हज्या भलायकी खातीर तुमने दाखयलो शरीर हुस्को आनी कळटींतल्यान मागणें तें देव बरें करूं ही म्हजी भलायकी बिगडल्या वेळार सगळी फिर्गस जायतो लोक गांवांत परगांवांत तशें मागता तांकां सुमेस्तान हांव देव बरें करूं म्हणटा पूण मागणें रावय नाका ती म्हणटा मागणें मुंदरशा देव आयकता म्हणजे ह्या जाती फ्रेंड्स हांगासर आसात आमचो सांगाता भोव बरो अनुभव हे तुमकां सांगला G8 म्हणून G8 कोरजन आज हांगा हजर आसात आनी ह्या वरवीं आमी जायत्यो परतेंतांचेर मेळोवन आमची कश्ट बेजाराय संतोश वांटून घेवन आमी एकामेकाक सपोर्ट करचो आसलो आतां आसा देखून म्हणजे ह्या जाती इश्ट तांकां सुमेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हणजे मिसांव बरें जावं की तांच्या इश्टाकडचो प्रभाव जायतो आसा आनी तांकां आभारी जावन आसा ह्याच वेळार तुमी येदोळस आयकलें मॉन्सियर शेनॉय for the Anthony Shera, for the George D'Souza, for the Santosh Rodriguez, for the Joshua Fernandez, for the Valerian D'Souza, and for the Lawrence Mendoza, and our person, it is Group 8. तुमकां सुवेस्तांक ह्या जागोवान देव बरें करूं. आतां म्हणजे हुस्को घेवन ते वेळार फोन करतात आनी मेळोवन येतात. ह्या वेळार हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या मेसरीक सगळ्या ताच्या सेवेक ताणें दिल्या बऱ्या मनाच्या सेवेक आनी सर्व कॉयराच्या सांद्यांक तशेंच इंग्लीश कॉयर इन्चार्ज आनी कडेन आसा आनी सर्व इंग्लीश चर्च सणाक भुरग्यांच्या भुरग्यांच्या कॉयराक हे सर्व तुमच्या कळमेतांतल्या सेवेन आमची लिटुर्जी आनी इगर्जेंत एक सगळ्यांक मानतात असली आमची आत्मीक सेवा जावंक पावल्या. देखून तुमकां प्रत्येक तरान हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचें आशिर्वाद तुमचेर मागता. हे देव सांगला वी आर फेअरवेल सॉंग आमच्या मॅट कमिटीकी हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव आयिल्ले दीस सावन तांकां म्हजेर बरो हुस्को आनी केदाळे थंयच्या वावराक ते तयार. ताचे उपरांत कोविडा वेळार आमकां तेणी मस्तू सांगपाक दिला आनी आमचे सिक्युरिटी प्रॉब्लेम आसतानाय तांणी आमकां फूल वेळ दिवन आमी मॅनेज करता म्हणून ताणें सांगलां आनी केलां. ताच्या एक ल्हानशी एक गोश्ट सगळ्यांत सांगल्या बरोबर म्हजे भलायकी बिगडल्या वेळार तांचें एक सुचन तुमी बेंदुरांत रावा आमी नवो विकार येवं न्ही तुमी बेंदुरांत रावा आमी तुमची जतन घेता म्हणून सांगलो. ते देखून तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा.
इगर्जेंत साक्रिस्तेंत आनी आल्तारीची जबाबदारी पळोवनच्या सर्व स्त्रियांच्या पंगडांक ऑल्टर एंजल्स आनी दुसरे ग्रूप आसात तांचो कळमेंतलो वावर आनी तांची ती मोगाची सेवा ह्या वरवीं ते आमचे इगर्ज ह्या आल्तारी बऱ्यान वाडून जाता तशेंच तांचे वांगडा वावुरता आमचो साक्रिस्टन अरुण ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा आमची मिडिया कमिटी ती केदाळे सुकोवन तुवेतात पूण जायते फावटी तांचो वावर भोव गरजेचो आनी भोव मोगाचो मिडिया कमिटीच्या सगळ्यांक पुरो फोटोग्राफर्स आज आतां निहाले क्लोज आसता आनी सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या संस्थेच्या स्टाफाक प्रिंसिपल्स एंड ऑल द स्टाफ teaching and non-teaching. I thank them for their concern and commitment. And ह्या वरवीं आमचे संस्थे बऱ्या नांवान मुखार वचूंक सादर जाल्या देखून ताका सुमेस्तान आमच्या कॉलेजीचो प्रिंसिपल तांचे कडेन हांव रिक्वेस्ट करता सकयल इस्कालांच्या मुखेल हेड्स ऑफ द इंस्टिट्यूशन्स एंड स्टाफाक हांवें तांकां बरें मागलां आनी देव बरें करूं म्हळां सांगून आनी कॅलवरी स्कुलाची HM आयरीन टिचर आनी तशेंच स्टाफाक हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या कुटुंबाचे तेन्ना जाणां आसात तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा हें खातीर करूंक न्हय म्हूण दवरचो तुमच्या मोगाक फॉर द लव एंड कन्सर्न थोडे दीस फोन करनात फुडली एन्क्वायरी करतात म्हजो भाव लॅन्सी सिस्टर इन लॉ युजीन म्हजी नीस ज्योती वायट आनी उरली यमुनाक तांकां प्रत्येक जावन म्हजे बाळेक बिगडल्यान दीस जावन आज म्हणसर तांणी म्हजे खातीर मस्त व्हांवून काडल्या उरले मिसेसचे नेव्यू आनी ते सर्व एन्क्वायरी करत आसात आनी केदाळे ती म्हाका सांगत येतात आनी तांच्या कळमेंतल्या वावराक बरेपणाक आनी हॉस्पिटलांतल्या सर्व वावराक म्हाका आदार दिवचे नीस ज्योती तांकां देव बरें करूं म्हजे थोडे विद्यार्थी हॉस्टेलांनी आशिल्ले ह्या तांकां एकाउंटमेंट केल्लें ह्या आदार दिल्लो आनी तेय दोग तेगसन पयल्या गांवांतल्यान फुडले येवन म्हाका पळोवन एकलो 2 दीस हॉस्पिटलांत म्हाका हेल्प कर म्हणून आनी एकलो दोग गांवांत आसात दोग जाण कडेन गेल्यात तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा मला की बिगडल्या हांव खबर मेळ्ळी हांव फिरगस घरा म्हज्या मोगाची आनी कुटुंबाची आनी हजारो लोक म्हजे खातीर मागता खंय जावन तुमचें आमचें मागणें निफळ जावचें ना एक ग्रूप ऑफ पीपल आमच्या फिरगस घरा थोड्यो स्त्रियो आनी थोडे विशेश तरान वावुरतात वा कितें गरज आसा तें पळयतात तांकां सुमेस्तांक हांव प्रत्येक तरान देव बरें करूं म्हणटा थोडी आसा ताका हांव नांवां काडूंक वचना देखून तांच्या आदाराक मोगाक सेवेक देव बरें करूं आमचे चर्च आनी हाऊस स्टाफ तांकां हांवें मस्त देव बरें करूं म्हणून जाय कित्याक फाटल्या 6 वर्सांनी ताणें म्हाका सुदारशिला आनी आदार दिला प्रत्येक जावन रवी फर्नांडीस तो संपूर्ण तरान तसो वावर करता आसतना कितेंच फाटीमुखार पळयत आसतना भोव बऱ्या रितीन सकयल समाजाचे फुडें संपूर्ण तरान तो वाव दिता आनी म्हाका तो सुदारशिता रवी तुका देव बरें करूं तूं भायल्यान आसता अशें तशेंच लिनेट झीटा आनी शॉन तांचो वावर मोगाचो तांकां देव बरें करूं म्हणटा घरचे स्टाफ फेलिक्स सिक्वेरा आमच्या राम वाडसो राजू हेल्पर आनी ड्रायव्हर अरुण सॅक्रिस्टन आनी तांकां तांच्या सेवेक देव बरें करूं म्हणटा आसतना ह्या दिसांनी ती मस्त विशेश सेवा म्हाका दितात आनी तांकां
म्हजे मस्त हुस्को आसा. ह्या वरवीं म्हाका सडन एक्टीव आशिल्ल्याक हांव भितर पडले वेळा इल्लेशें रिलीफ मेळोवंक साथ जालें. तशेंच आमचो सुपरवायझर आल्फ्रेड तो हेका आसा घेना दोतोरा तो सदांच म्हजे खातीर वावुरता, म्हज्या भलायके खातीर वावुरता. म्हाका गरज असले ज्यूस आनी ते पुरा तो खर आनी दिता. आनी ताच्या ह्या मोगाच्या सेवेक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी सकयल आमच्या वावरेड्याक देव बरें करूं. वेळसर जावं आसा घरचे याद जातात हांव देव बरें करूं म्हणटा. पयलींचे आनी आतांचे तुमच्या बऱ्या मनाच्या सहकाराक, वयसल्या जबाबदारेक आनी गोडीक वावराक तुमकां देव बरें करूं. तुमकां सुमेस्तान देवाचो आशिर्वाद मागता. म्हजी भलायकी सडन बिगडल्या वरवीं म्हजे आदले सहायक म्हाका तांकां म्हजे मस्त कन्सर्न आनी तांच्या ह्या बऱ्या मनाक आनी सपोर्ट केल्ल्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तो एक सणास आसात तुमच्या बऱ्या मनाक आनी प्रत्येक सावन सदा आजीत तो येवंक पडना. हॉस्पिटलांत मुखार करता. फादर संतोष रॉड्रिगस ताचो वेळ खर्चून म्हज्या खातीर ताणें मातसो वेळ खर्चिला. तशेंच फादर अनिल आमच्या सिनियर प्रिस्ट मातसो गार्डियन. फादर रोहन आनी सुमेस्तां तुमच्या बऱ्या मनाक देव बरें करूं. आतां इल्लेशें डायवर्शन एक जालें तेन्ना तो स्टीवन पिंटो ताणें उलयलो आपल्याक. ताची रुटीन आसा. सकाळीं पयलें मीस घेत आसतना गाडयेंतल्यान देवळाच्या वॉक करनासतना आमचें डिस्टन्स ब्लेसिंग म्हूण आसा. ताणें पयसान हात उबारचे आनी ताका बेसांव दिवचें. डिस्टन्स स्टडीज केल्ले वयर डिस्टन्स ब्लेसिंग मीस जाल्या उपरांत तें शिकोवन ताणें घरा वयचें. आतां दिनचर्या बदलल्या. आतां ताका डिस्टन्स ब्लेसिंग घेवंक हांव दिसना तेन्ना हांव वॉक करना. आतां हांव सीक जाल्या उपरांत ताचें रुटीन बदलल्या. पयलें मीस तेर्स आनी तशें जालो. आतां मीस तेर्स आनी आस्पुत्रेन मिसांतल्यान करता. आस्पुत्रेन म्हजी भेट सकाळीं मीस जाली तक्षण आनी घरा आसतना आतां मीस तेर्स मागीर ऑफिसान भेट मागीर आमी इल्ल्योश्यो खबरो उलोवच्यो चड नात. मस्त जोक्स करचे आनी हांसचें. त्या खातीर तुका देव बरें करूं. सद्दां एक ड्युटी म्हणल्यार बरी तो येता. खंडीत म्हजे जायतो हुस्को दवरनासतना सुमेस्तां हांव देव बरें करूं म्हणटा. कडेन सावन ह्या परिस्थितीर एक फेरवेल अनएक्सपेक्टेड पूण देवाची खुशी महिमा दुसरीच त्या वरवीं एका फाटल्यान एक संगती वता आसतना जायते संगती